हो जो फॅक्ट जो आसा हो जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शनाक चालू जालो. जिल्हा इलेक्शनाच्या पंचायतीक म्हाका सीएमान तानवडेन आनी ते परेश जो कॅन्डिडेट आसलेलो तेंच्यांनी हावजींग बोर्ड एरियान म्हाका धाडलेलो आनी बाबू तेंचे कितें हाला कर काम आनी ती मतां आमकां मेळटा पळय. थंय हांव गेल्या उपरांत मिटींग घेतल्या उपरांत म्हाका नजरे आयली की तांकां हावस टॅक्स तेंच्या घराक पडूं ना म्हणून. घरां 20 वर्सां बांदलेली, 20 वर्सांची घरां, ताका लायट उदक सगळें आहा, पण तांकां हावस टॅक्स मेळूं ना. हांवें म्हटलें आतां हावस टॅक्स मेळटा, हें आमचे गव्हर्मेंटान बीजेपीचे गव्हर्मेंटान कायदो केला, पण अशें कोणाकय गरिबाक मेळटा म्हणून तेजे पोटार पांय दवरपाचो प्रयत्न करनाका. हांव विश्वजिताक एकच सांगूं शकता, तूं खंय तरी तुका मिसअंडरस्टँड जाल्लें आहा. ही पंचायत एरिया पंचायती एक्ट प्रमाण तेंच्यांनी एप्लिकेशन केल्लें आहा आनी तुका समज दिसता, कारण माझ्या मतदारसंघात पेडण्या भितर हांवें धनगरवाड्याचेर हांवें सगळ्यांक हावस टॅक्स दिल्या ह्या कायद्या सकयल, म्हणून हांवें तांकां म्हटलें की ह्या कायद्या सकयल तुमकां मेळटा म्हणून. सीएमान हेजे भितर लक्ष घालचें, विश्वजितान हेजे भितर लक्ष, मोहीन गोदिना जो कायदो केला तेणें हेजे भितर लक्ष घालचें.